सगळे आपल्या पॅरेंट्सांसाठी काय होतं. ओके, हांगासर आम्ही फर्स्ट 3 प्राइजेस डिक्लेअर केले, पण आता तुमचे एंट्रीज करून आम्ही प्राइजेस थोडे वाडयला, कॉन्सोलेशन प्राइजेस. आणि ह्या सगळ्या भितर आमकां आमचे खुबशे स्पॉन्सर्स आसा तेंच्यांनी आमकां हेल्प केला. आणि आतांच हांगासर तुम्ही खूब शॉपां पळयल्या आसतली, तातूंत मिठाईचे शॉप पळयला कितें सगळ्यांनी, शॉपिंग केला सगळ्यांनी. सो हांगासर जनताच करातच पूण हांगासर मिठाई शॉप आसा आणि थंय वेगवेगळी स्पेशालिटी. सो तांच्यांनी आमकां हांगा थोडी प्राइजीस स्पॉन्सर केला. तशेंच नंदिनी डेरी प्रोडक्ट्स तुमी पळयला आसतले, तांच्यांनी थोडी हांगासर आमकां प्राइजीस स्पॉन्सर केल्ले आसा. आणि आमचे स्पॉन्सर्स भरपूर आसा आणि सगळ्यांनी बऱ्यापैकी हांगासर सपोर्ट केला. आणि तुमचोय सपोर्ट आमकां तितलोच मेळ्ळा. एंट्रीज खूब बऱ्यांतले बरे ड्रॉइंग्स भुरग्यांनी काडला, ताका लागून जजीसांक खूब टेन्शन आयला जज करपाक आणि खूब टायमूय काडला तेंच्यांनी. आणि खरें म्हणल्यार 30 वेळ काडून हांगासर आयला, तांच्या खातीर परत एक फावटी ताळयो जावनी. आणि रिजल्ट आता रेडी आसा. आजच्या ह्या ड्रॉइंग कॉम्पिटिशनाक आमकां जज म्हणून मेळ्ळ्यात शिवराज विवेक नायक, जे बाल भवन शिरोडा हांगासरले आर्ट टीचर आसा. तशेंच ते गव्हर्मेंट स्कूल ऑफ फादरफा हांगासर ते आर्ट शिकयतात. मोठ्या काळोसाठी तेंच्या खातीर रिक्वेस्ट करता तेंच्यांनी माचयेर येवचे. आमचे आयचे दुसरे जज दक्षिका गांवचेकर, आर्ट टीचर इन SFX स्कूल म्हापसा. तशेंच तेचे आर्टिस्टीक सोल हे इंस्टा पेजूय आसा. मोठ्या काळोसाठी तेच्या खातीर रिक्वेस्ट करता ताणें माचयेर येवचे. आमच्या आजच्या दोन्ही जजीसांक खरेंच मना काळजांतल्यान देव बरें करूं, तुमी आयली ती. रिक्वेस्ट करता ऑस्टिना हांचे कडेन की तांणी आमच्या आयचे पयले जज शिवराज हांकां एक ल्हान मोमेंटो दिवचो. आणि आमचे आयचे सेकंड जज दक्षिका, तेका मोमेंटो हांव दितले. सारिका शिरोडकर, म्हज्या खातीर मातशी ताळयो मारात मगो. परत एक फावटी आमच्या जजीसांक खरेंच देव बरें करूं. ओके, सो फायनली तो वेळ आयला जे आमी आतां रिजल्ट डिक्लेअर करतली. सगळे डिसिजन आमच्या जजीसचे, तांची चॉयस, ते दोघे एक्सपिरियन्स आसा ह्या फिल्डान. सो दे आर द बेस्ट पर्सन टू जज. हांव रिक्वेस्ट करता पयलीं तुमकां थोड्यो टिप्स दिवच्यो आज तांकां ड्रॉइंग कॉम्पिटिशनचे हे कशी क्रायटेरिया तुमची कितें आशिल्ली, कित्याक खुबशे माणकुले भुरगे आसा ते जस्ट स्टार्ट करता ड्रॉइंग करपाक शिकतात. सो रिक्वेस्ट करता की थोडे तांकां मातशें गायड करचें तुमी. आयचें कॉम्पिटिशन आशिल्लें, सगळ्यांनी टायम कमी आशिल्लो, 1 वर कॉम्पिटिशनाक पावना स्टील भुरग्यांनी आपले भशेन केली ड्रॉइंगां. सो कलर सगळ्यांनी कलरफूल केल्ले, पूण आमचें कशें आसा जजमेंट, आतां पेपर जर फील जाल्लो ना जाल्यार तातूंत मातशें मायनस जाता. थोड्या ड्रॉइंगां बरी केल्या पूण कलर फील केल्लो ना, थोडे कलर बेस्ट केला पूण थीम रिलेटेड ड्रॉइंग्स ना. सो त्या प्रमाणे क्रायटेरिया सगळे आमचे आसा. आतां आमकां अशें दिसता की स्पेशली धाकट्या भुरग्यांची ड्रॉइंगां व्हडल्याच्याकून चड बरी दिसल्या. सो आमी जजमेंट करतना सुद्दां आमकां पयलें मागीर कळ्ळें की धाकट्यांची ड्रॉइंगां म्हणून. सो त्या खातीर धाकट्या भुरग्यांक चड टॅक्स दिया, कित्याक तांचे तुमकां स्पेशली पळोवपाक मेळटली धाकट्यांची चड बरी दिसली. थँक्यू दक्षिका. ओके, सो पयलीं आमी प्रायजीस डिक्लेअर करुया. आमची पयली कॅटेगरी 6 to 10 years. सो सेकंड कॉन्सोलेशन विधी विश्वकर्मा. कॉन्सोलेशन रिशिता नायक, नंबर 24. थर्ड प्राइज goes to श्रुतिका तावलेकर, 26. Second prize goes to Mayank Naik, number 25. आजच्या ह्या कॉम्पिटिशनचो फर्स्ट प्राइज होता Suniti Naik, number 11. सेकंड कॅटेगरी 11 to 14 years. रिक्वेस्ट करता दक्षिका यांच्यानी हो अनाउन्स करचे प्राइजेस. सेकंड कॉन्सोलेशन प्राइज रिहाना शिरोडकर, नंबर 10. रिहाना शिरोडकर. रिहान शिरोडकर. पीयूष नायक, नंबर 29. पीयूष.
दिव्या नार्वेकर. प्राइज तेजस्वी नाईक नंबर 9. फर्स्ट प्राइज गोes to दुर्वा पेडणेकर नंबर 8. Durva.